आमच्या ध्यानाक सुरवात करूंक आमी कुर्साचे कुरू काडूया. पवित्र कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतल्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमे. आमी आतांच कितें केलां ताचेर तुमी लक्ष दवरला. आयचो नियाळ हाचेरूच जातलो, कुरीस आनी कुर्साचे जोयत. कुर्साचे जोयत आमी परब समरपता तेन्ना तीन गुण्याचो उगडास करता. पयली सांत हेलेना कॉन्स्टांतीन हाची ह्या सम्राजाची आवय जिणे जेजूचो कुरीस सोदून काडलो ही घडणी. दुसरे सुवातेर कॉन्स्टांतीन राजान पवित्र जाग्यार बांदलेल्या दोन इगर्जाचे समर्पण. आनी तिसरो होच जेजूचो कुरीस जो खोसराव दुसरो ह्या पर्सेच्या राजान व्हेल्लो तो सम्राज हेराक्लीस दुसरो आनी परतून हाडलो जेरुजाल्या शारांत हाडपाचो उगडास. ह्यो तीन घडण्यो आमी हे परबेन समरमता. ह्या तिसरे घडणेचेर आयज हांव लक्ष घालूंक सोदतां. जेन्ना हेराक्लीस दुसरो राजा जेजूचो कुरीस आपल्या ताब्यांत केलो तेन्ना ताणें व्हड कुशालकायेन आनी गोणगोणान तो जेरुजाल्याक परतून हाडूंक चिंतलें. हो राजा नाजूक आनी भांगरान शिंगरायलोल्या वस्त्रां घालून खुरीस खुद आपल्या खांदार मारून जेरुजाल्यांत भितर सरूंक वाट धरता. पूण तो काल्वार दोंगर चडूंक लागता तेन्ना आठवेच तरेची घडणी घडटा. ताच्यान कसोच फुडें वचूंक जायना. कितलोय प्रयत्न केल्यार आनी कितलेय बोळान फुडें वचूंक केलें जाल्यार एक साठ लेगीत ताच्यान मारूंक जायना. झाकारियस त्या काळावेलो जेरुजाल्याचो बिस्प राजाक सांगता, इतली मोलादीक भांगरान शिंगरायलोली न्हेसण घालून तुज्यान जेजूचो कुरीस व्हरूंक जावचें ना. तेन्ना राजा प्राचीत करता तसली सादी न्हेसण घालता आनी सोंपेपणी काल्वाराची वाट तांकता. दर एका मनशाक आमकां कुरीस आसात. कुरीस जावन आसा चुकोंक जायना तसलो आमच्या जिवितांचो भाग. म्हजो घोव तर बेबदो जाल्यार तो म्हजो कुरीस. म्हजी बायल तर म्हाका किकोत करता तसलीं उतरां उलयता जाल्यार ती म्हजो कुरीस. भुरगीं कशीं आमकां शिकोंक जोड लागता जाल्यार शिकप जावन आसा म्हजो कुरीस. हे भाशेन दर एका मनशाक दर एकल्याक आपआपलो कुरीस आसा. आनी म्हजो कुरीस म्हाका जोड. म्हजो कुरीस व्हरतलो जाल्यार हांवें खालती जावंक जाय. ह्या राजान खालतीकायेचीं वस्त्रां घालीं तेन्नाच ताच्यान जेजूचो कुरीस व्हरूंक जालें. डॉक्टर विक्टर फ्रँकल हाणें हिटलराच्या कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पांत जायते त्रास आनी मार फार सोसले. हो मनीस अशें म्हणटा, इफ देर इज मिनींग इन लायफ एट ऑल देर मस्ट बी मिनींग इन सफरींग. विदाउट सफरींग एन्ड डॅथ ह्युमन लायफ कॅन नॉट बी कम्प्लीट. म्हजो एटिट्यूड ह्या कश्टां वेळार भोव म्हत्वाचो. हांव म्हजो कुरीस एक भारूच म्हूण पळयता तेन्ना ताचें वजन आपशींच वाडटा आनी तो बारादीक जाता. पूण म्हजे कश्ट हांव दुसऱ्या पासत भेटयतां तेन्ना की म्हज्या कश्टांत अर्थ मेळटा. म्हजो कुरीस लो जाता. म्हज्या कश्टांतल्यान म्हज्यान मोहिमा जोडूंक घेवंक जाता तें कुर्साच्या जोयतान आमकां शिकूंक मेळटा. कित्याक खाट्या विडेत गुलाब ना आनी कोश्टा विरेत